करनाते ढुंगा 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 घुंगरुवाते घुंगरुवाते हे घुंगराच्या तालावर दामोदर नाचे घुंगरुवाते घुंगरुवाते हे घुंगराच्या तालावर दामोदर नाचे घुंगरुवाते घुंगरुवाते हे घुंगराच्या तालावर दामोदर नाचे विसर्जन दर वर्षाप्रमाणे आम्ही येणार आता कारवाड्याच्या समुद्राच्या तोट्याला आहात. त्याच्या उपरांत समाप्ती जातली. समाप्ती झाल्या उपरांत सप्ताहाची समाप्ती जातली. तो प्रसाद वाटून सगळ्यांचे मागीर विसर्जन हे सांगपाचें म्हटल्यार कितें की जानकाराक हांव सगळें एक मागणें करतां की सगळ्यांक बरें आरोग्य बरें दवरचें, आयुश्य बरें दवरचें, सगळ्यांचें कल्याण करचें, सांबाळ करचें. अशीच मुरगांवच्या बरोबर सगळ्या गोंयकारांक सगळ्यांचे तेंचे आशिर्वाद आसतो ही जानकारा कडेन कंकणी केली. नमस्कार नमस्कार.